राहुल गांधी डिस्कस केले सो त्याच्या पार्टीतून गेले अशा असता की ते जे किती डिस्क्वालिफाय केल्लो आसा ताका इट इज एज पर द लॉ ज्या तरेन कोर्टाची ऑर्डर जाली आनी त्या कोर्टाच्या ऑर्डरीच्या माध्यमांतल्यान ताका जेन्ना शिक्षा घेवप अशें थरलें त्या आदाराचेर तांकां डिस्क्वालिफाय केल्लें आसा तेतून तेचे अगेन्स्ट कितें केलें वगैरे अशें कांय ना लिगेलिटी जें कितें करपाक जाय तें पूर्णपणे केल्लें आसा आनी ती केस ताचेर फायल करतना भारतीय जनता पार्टीच्या मनशान कोर्टान एखाद्या तेणी ज्या तरेन मोदीजीच्या नांवाचेर टिप्पणी केली टिका केली आनी तातूंतल्यान जेणे कोणी केस फायल केली आसा ताका निर्णय दिल्लो आसा आनी कोर्टाच्या निर्णयाच्या आधाराचेर तेणी डिस्क्वालिफाय केल्लो आसा पूण सर खुबशे काँग्रेसवाले आतां ओपोजिशन म्हणटा की हे जे डिसिजन घेतला रॉंग घेतला पार्टीन घेतला अशें तुमच्या पार्टीन कसल्याच डिसिजन पार्टीन घेवना पूर्णपणे प्रेसिडेंट जो आसा त्या प्रेसिडेंटाच्या आधाराचेर डिसिजन जाल्लें आसा आनी पूर्णपणे ज्या तरेन तांच्यांनी हो विशय कारण राहुल गांधीजीन जो ज्या तरेन तो विशय हे केलो त्याच्याची केस फायल जाली त्या केसीचो निर्णय जालो त्या निर्णयाच्या आधाराचेर डिसिजन दिल्ले आसा आनी त्यामुळे पार्टीचो भितर कसलोच संबंध ना आनी पार्टीचें डिसिजन न्ही लिगेलिटी जें कितें करूं जाय तें डिसिजन दिल्लें आसा. ब्रिजाचें काम केन्ना पासून हें जातलें सर? ब्रिजाचें काम आतांच आमी मुख्यमंत्र्या कडेन उलयताले कारण कशें आसा की हांवें तें पर्यंत आमकां कशें आसा की ब्रीज तिसरो ब्रीज कित्याक जाय हो आतां लक्षांत येता आनी त्यामुळे त्या ब्रिजाचें डांबर घालपाचें काम कशें जाता की ताका प्रत्येक वेळाचेर पावस पडलो की तें थंय खड्डे पडटा आनी तें पूर्णपणे तें रिपेर करपाक जाय म्हणून तें दोनी कडेन वेगळे ट्रिटमेंट करून तें ताका डांबर घालपाचें काम चालू आसा आनी त्यामुळे मुद्दम मुख्यमंत्री फाल्यां मुद्दम ते वचून पळयतले आनी जी गैरसोय लोकांक लागून जाता त्यामुळे ते ठरयतले वन लेन करप कशा पद्दतीन आनी त्यामुळे ते म्हाका दिसता तेंच्यानी ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शनूय दिलां की हॅवी वेहिकल ज्यो आसात त्यो वेहिकल म्हाका दिसता डायवर्ट करपाक सुरू केल्ले आसा की आज मातशें थोडेशें कंजेशन कमी आसा तरी पण म्हाका दिसता फाल्यां परमा भितर मुख्यमंत्री आनी पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर निलेश काब्राल हे तेजेर योग्य तो निर्णय घेतले आनी सुरळीतपणे तो ट्राफीक जातलो अशी म्हाका अपेक्षा आसा. सर अनेक विषय आसा आनी अशें म्हणत जाता की ओपोजिशन जे आमदार आहा पळय ते कितें म्हणटा की जे ओपोजिशन आसल्या कारणान तेंचे कॉन्स्टिट्युन्सी कामां जायना म्हणून अत्यंत चुकीचें आसा. आज आमचे मंत्री आसत कारण तशें जर पळयलें आसत जाल्यार आतां आमी पणजे बैठक आशिल्ली आनी निलेश आमचो बैठकीक लेट आयलो पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर म्हणजे तेणें सांगलें की तो बाणावले गेल्लो मतदारसंघान आनी बाणावले मतदारसंघान भारतीय जनता पार्टीचो आमदार ना थंय आसा भाजपा पार्टीचो आनी त्यामुळे जे कोण चुकीचे हे पसरयतात डेवलॉपमेंट करपाक लागून सरकार खंयच भेदभाव करना आनी सरकार जें आसा तें सगळ्यांचें आसता आनी मुख्यमंत्री जे आसात आनी बाकीचे मंत्री ते इरिस्पेक्टीव ऑफ खंयच्या खंयच्या पक्षाचो तो आमदार हे न पळयता तो विकास हो महत्वाचो आसा ह्या दृश्टीन सगळे जाण काम करतात आनी सगळ्या मतदारसंघांनी विकास करतात.